माये मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. काणकोणच्या हॉस्पिटलाचो विशय जाला बरोच तापट. अँब्युलन्सी तश्योच दवरल्यात उक्तावण करून. पेशंटाचे चल्ल्यात हाल. आनी कितलो तेंप म्हूण सोंसपाचें विचारतात काणकोणकार. बाणावलेचो आमदार वेंजी विएगसान आचारसंहितेचो उल्लंघन केल्ल्यान कलेक्टर आनी वेंचणूक अधिकाऱ्यान जारी केलो शो कॉज नोटीस. हांव जागृताय मोहीम करतालो, भौशीक बसका न्हय, वेंजीन दिली जाप. राज्यांत आसतले सुके हवामान. सकाळी कांय सुवाते धुके पडपाची शक्यताय. फुडल्या 5 दिसां खातीर चडावत तापमानात ना व्हडलोसो बदल, हवामान खात्याचो अदमास. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. काणकोणच्या हॉस्पिटलाचो विशय आतां तापट जायत चल्ला. काणकोणकारांक मुळाव्यो साधन सुविधा मेळपाक रडचे पडिल्ल्यान लोक बेजारल्यात. अँब्युलन्स तर उक्तावण करून तश्योच दवरल्यात खंय, जाका लागून पेशंटाचे हाल चल्ल्यात. आनी कितलो तेंप म्हणून आमी सोंसपाचे? समाज वावुरपी जनार्दन भंडारीन सरकाराक प्रश्न केला. पळयात काणकोण हॉस्पिटलाची व्यथा आनी कथा दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकर. काणकोण तालुक्यातल्या हॉस्पिटलान जवळजवळ 5 ड्रायव्हर आसा आणि कितलेशे अँब्युलन्सी आसा. पूण ह्या 5 ड्रायव्हरांपैकी फक्त 2 ड्रायव्हर कामां येता आणि 3 ड्रायव्हर परत दाणी मारता. ताका लागून काणकोणांतल्यान एखादो पेशंट जर मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत पावोवपाचो आसत जाल्यार त्या वेळाचेर ड्रायव्हर मेळना. आनीक ताका लागून 108 थंय धाडची पडटा. आणि 108 थंय धाडले उपरांत जेन्ना काणकोणाक खंयी सायटीचेर जेन्ना एक्सिडेंट जाता त्या वेळाचेर काणकोणच्या लोकांक एमर्जन्सी टायमाचेर 108 मेळना. ताका लागून सध्या काणकोणचे हॉस्पिटल आतां हिट लिस्टाचेर आसा. जाल्यार ह्या हातूंतले ड्रायव्हर आसा सामकेच आतां एक वेगळ्या तरेच्या लिस्टाक आयिल्ले आसा. हाजेर आतां बेगिनान बेगीन कारवाय करची अशें दर एकल्यान मागणी लावन धरलेली आसा. तुमकां खबर आहा हें काणकोणचें हॉस्पिटल CSC काणकोण म्हालांतलें एकुलतें एक हॉस्पिटल. पयलीं 2 प्रायवेट हॉस्पिटल ती आतां बंद जाला. ह्या सगळो भार जो ह्या हॉस्पिटलाचेर आसा. ह्या हॉस्पिटला लागून ह्यांच्या स्टाफा लागून हेंची फेसिलिटी म्हाका डेली 2 दिसांनी आमकां फोन येतात. हे सारकी फेसिलिटी मेळना, सारकी ट्रिटमेंट मेळना. तरी आमी तांकां त्या टायमाचेर तांकां आमी इन्फॉर्म करता, सांगतात, बट कांयच सुदारणा मेळना. आज ह्या काणकोण हॉस्पिटल इतली दयनीय वेवस्था जाल्ली आसा, कोणूच वालिना आज दिसता. आनी हेंची आतां अशी चल्ली आसा, केन्नाय एमर्जन्सी कितें आसल्यार कोण सांगता हांगा ड्युटी सॉरी हे कॉलाक गेल्ले आसा, कोणा पेशंटा पावोवपाक गेल्ले आसा, फिल्डार गेले, हीच निमित्त्यां. आतां आमी प्रत्यक्षान पळयलें, आतां एक पेशंट सिरियस आसा पूण ताका व्हरपाक एम्ब्युलन्स ना. तेमकां विचारलें जाल्यार तो म्हणटा 2 एम्ब्युलन्स आसल्यो, एक मडगांव गेले वाटेर ब्रेकडावन जाल्लो आसा आनी एक पेशंटाक घेवन गेल्ले आसा. मागीर ही आतां व्यथा कथा इतली वाडत आसा, डेली कितें जायत आसा. मागीर एका हांगा कोणूच ना, वाली कोण ना उरला. म्हणजे एका हांव आतां आमचे BJPचे लोक आसा पळय, हांव लोकसभेचे लावपाचे उमेदवार आसा पळय, विकसीत भारत म्हणून घेवन भोंवता पळय, तेमी हांगा प्रत्यक्षान येवन पळोवचें ह्या हॉस्पिटलाची परिस्थिती कितें आसती, हांगा कितले तरेची फेसिलिटीज आसात, कितले तरेचे ट्रिटमेंट मेळटा ते. हे आतां कितली मजा सोंसपाची लोकांनी. आमकां सांगून थकले आनी सांगपाक जायना. आतां पळय हांगा 4 एम्ब्युलन्स आसात पण तांकां शिफ्टी 2 ड्रायव्हर मेळना हांगा. तो कोण म्हणटा एक ड्रायव्हर हांगा आसा ऑस्पिशियो काम करता, एक हांगा आसा एक ऑस्पिशियो काम करता, हांगा सायन मारता, थंय पयशे घेता. हें कितें आतां कितें म्हूण सोंसपाचें? आतां बाय काणकोणांत आमकां दिसता कितें कोणूच आमकां विचारपी ना, कोणूच वालिना दिसता. पूण आमी आमकां अशें वगीर रावपा ना. हें चड जालें आतां, अती जालें. आतां काणकोणा ह्या पयलें वार एक्सिडेंट जायत आसा आनी डेली आमकां एम्ब्युलन्सी गरज जाय पडटा. ही फाटल्यान कितें एम्ब्युलन्स पळयतात, 1 म्हयन्या पयलीं इनॉग्रेशन करून दवरलें आसा पण आमच्यान आजून आमकां रजिस्ट्रेशन करपाक जालां. हे फेल जाल्ले आसात. मागीर डिपार्टमेंटाचे कारभार पळय कसो चल्ला आसता तो. खरें मागीर ही आतां वयले हॉस्पिटलान तांकां दिल्ले, मागीर डेप्युटी DHSन दिल्ले आसा. DHSन तांकां फॉर्मेलिटी करून आमकां रजिस्ट्रेशन पब्लीक सर्विसां येवपा जालें पण आजून आयिल्लें ना. आनी कितले तुमी पळयतले आनी आमकां कोणूच विचारपा ना. म्हणजे सुशेगाद आपले कारभार चालू दवरले आसा. हॉस्पिटलाक हेल्थ ऑफिसर म्हण आसा, HOच्या अंडर हे सगळे कारभार चलप आसता. ह्या HO कित्याक कळना बाबा साहेब ड्रायव्हर येता काय येना ते, तेणी कित्याक पळयना? समज ते येना जाल्यार तांकां मेमो कित्याक दिना, तांकां कित्याक शिटकावण दिना? समज तुजें आयकना जाल्यार वयल्या लोकांक कित्याक सांगना? हे असले आसता तांकां काडा न्ही. कित्याक लागून ते लोकांच्या जिवाडेन खेळपी लोकांक ड्रायव्हरान दवरता तुमी?
पळय सकयल चौकशी जावपा जाय सरकारान मागीर खात्या हेजे हॉस्पिटलान गाडी आसून पसून हे भाड्याक कितें हाडटा तेजी फाटली फुडली चौकशी जावपा जाय म्हाका दिसता आतां तुमी फाटल्या दिसान तुमी हें केल्लो हेजेर आवाज केल्लो ड्रायव्हर ना म्हणून म्हाका तेच दिसता तांकां ब्रेकडावन उरली की ड्रायव्हराक घरा रावपा मेळटा न्ही तेच कारण आसपाक शकता मुद्दम हे ब्रेकडावन जाल्ली त्यो गाडी रिपेर करना दवरतात म्हळ्यार तांकां कामां येवपाक नाका म्हूण आनी असली ड्रायव्हराचेर आमी खरें म्हळ्यार ताबडतोब एक्शन घेवपा जाय आनी हे दिसा चडत जाल्यार आमकां मागीर कितें करचें पडटा सांगूं जायना आमची स्टायलीन आमी करतले कितें करपा तें ह्या सरकाराच्या लोकांनी पळय हांगा आमगेले उमेदवार आमगेले पळय जे प्रतिनिधी आसा निवड दिल्ले त्या प्रतिनिधीन थोडो टायम हांगा येवन पळोवचें हांगची कसो कारबार चल्लो तो खरें हांगा लोक येता कित्याक हांगा एक आपलो जिवाक कितें जाल्यार जिवाक त्रास जाल्यार बरो जावपा म्हण पण हांगची परिस्थिती पळयल्यार तो आनी जिवा परत घेवन वचपार परिस्थिती उरना आतां पळयल्यार पयलींची फॅमिली आयला तेजे बापूय सिरियस आसा पण हांगा ताका व्हरपाक एम्बुलन्स ना मागीर तेमी आतां कितें करपाचें तेमी कोणा दोश दिवपाचें आं सरकार म्हणटा आमी बऱ्या बऱ्या प्रशासन करता चलयतला म्हणटात मागीर हॉस्पिटल म्हणटा आमी बऱ्या भशेन फॅसिलिटी ते म्हणटात जाल्यार ह्या पेशंटाची परिस्थिती अशी कित्याक जाता तुमी सांगा म्हाका आतां ह्या पेशंटाल्या फॅमिलीन कितें करपाचें खंय वचपाचें गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. बाणावलेचो आमदार वेन्झी विएगसान आचारसंहितेचो उल्लंघन केल्ल्याचो आरोप कलेक्टर आनी वेंचणूक अधिकाऱ्यान करत ताणें शोकेस नोटीस जारी केल्या. 48 वरांत जाप दिवपाचो आदेश दिल्लो. कुडचड्यार जागृताय मोहीम करताले, भौशीक बसका न्हय अशें म्हणत वेन्झीन बुधवारा जाप दिली. उत्तर आनी दक्षिण गोंयची उमेदवारी आमी जिखून दाखयतले, वेन्झीन विश्वास उक्तायला. पळयात पुराय बातमी. आम ते दीस कुडचड्या जेन्ना कॅम्पेन केल्ली पयलीं पेट्रोल पंपाक आसले थिंगसून बाजारांत गेले थिंगसून आमी शिवाजी सर्कलाक गेले हो जो कॅम्पेन अवेरनेस ती आनी ही अवेरनेस करता आसतना आमी एक धाकटोसो स्पिकर उजा करताले ताका कांयच लेस देन 50 डेसिबल स्पिकर इट वॉज जस्ट टू क्रिएट अ प्रोमो ऑफ इंडिया एअरलायन्स आनी आमकां जो बॅनर आहलो तेजे इंडिया एअरलायन्स म्हणून बरयलो आहलें आनी ही एक फर्स्ट कॅम्पेन न्हू दीस इज पास्ट लास्ट 10 days वी वर डुईंग इट आनी ते दीस थिंग सारके सिंगम जावन आमगेले गोंयकार भाव पुलिशे युनिफॉर्म घालून आनी डुईंग इलेक्शन ड्युटी आयले थांबयले आम तरी पूण कंटिन्यू केले आनी आज कितका म्हळ्यार आमकां शो कॉज नोटीस काल धाडल्या आनी विदीन 48 hours आय हॅव टू रिप्लाय सो वी हॅव रिप्लायड टू देम सेईंग दॅट वॉज नो पब्लीक मिटींग आज जे तुमी चोवपाक गेले जाल्यार ही इंडिया एअरलायन्सा इतली बिलो आहाय इंडिया एअरलायन्सा भिवून ते आतां शो कॉज देखून काडपाक लागले वयल्या MLA जान डायरेक्ट दे आर सेंडिंग शो कॉज नोटीस टू मी एंड दॅट टू विथ द ब्लेटंट लाय देर वॉज नो पब्लीक मिटींग देर वॉज नो लावड स्पीकर इतली कापस्तात तेंगेली की भिवपाची सो हाल भितरी घातले कडेन म्हाका आज जरी तर एशको शो कॉज नोटीस काटाय डायरेक्ट टू द MLA एंड बाय पुटींग फॉल्स एलिगेशन्स कमिंग फ्रॉम द collector's office. So I think we strongly condemned. At the same time we would like to tell the BJP government ki ami tuka bienat, we do not scare you and you are scared and you are worried. Campaign कोमेस जातींगा तू शोकॉज नोटीस कोमेस केली आमदारां धाडपाक तुगे परिस्थिती कितें जातली ती चोय गोंयच्या लोकांक आज कळपा बरें आनी BJP सरकाराक आज आमी सांगो सोदताय यू आर लुजींग बोथ युअर सीट्स नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा दोन्ही सीट इंडिया एअरलायन्स आज जिखून तुमकां दाखयतली कित्याक लोक तुमचे विटलो हा कुडचोरे लोक आनी चोयलो हा ते दीस कॅम्पेनिंगाक लोक सगळे ताळयो मारून सगळ्या कडेन उलयल्ले आनी कुडचोरी लोक तुमकां दाखयतलो आतां मत मारून आख्ख्या सावथाचो नॉर्थाचो लोक तुमकां दाखयतलो हें तूं मातशें शोकस धाडटे वी कंडेम एंड वी हॅव गिवन यू अ रिप्लाय दॅट देर वॉज नथिंग लायक दीस हेल्ड एंड वी आर फियरलेस वी वील कंटिन्यू आवर कॅम्पेन फॉर इंडिया एअरलायन्स एंड सपोर्ट आवर इंडिया एअरलायन्स पार्टनर्स. आम्ही मडगांव कलेक्टरेटचे ऑफिसान आसात द डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आनी रिटर्निंग ऑफिसर ताणें आमचो ऑनरेबल MLA फॉर बेनावली कॅप्टन वेन्झी विएगस हांकां शो कॉज नोटीस काडली कालचे डेटीन सांगून की कुडचड्यार पब्लीक मिटींग जाली आनी लावड स्पीकर यूज जालो म्हणून ही ब्लेटंट लाय आसा. कुडचड्यान जे तारखेर तांणी घातला ते तारखेर खंयच पब्लीक मिटींग जावंक ना आनी एक एम्प्लिफायर यूज जावंक ना हो क्लियर कट हॅरेसमेंट आसा आनी ताजेर निशेध करून आमी प्रेस काडलेलें आनी आज त्या शोकॉजाक रिप्लाय दिवपाक पर्सनली ऑनरेबल MLA कॅप्टन वेन्झी विएगस डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आनी रिटर्निंग ऑफिसर हांकां मेळपाक आयिल्ले
पूण ते हांगा ऑफिसान नात आनीक आमी कॉपी तांचो PA जी आसा तेजे कडेन आमी ही कॉपी सबमीट केल्ली आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. स्वताच्या सोयीप्रमाण आणि स्वार्था खातीर राजकीय पक्ष बदलपी काँग्रेसीचे दोनूय उमेदवार अशें म्हणत RGPचो अध्यक्ष मनोज परबान तांचो इतिहास उक्ताडार हाडलो. हे पक्ष बदलपी मंचाचेर लोकांनी विश्वास कित्याक दवरप असोय प्रश्न ताणें फुडें केलो. पळयात पुराय बातमी. काँग्रेस पक्षान आदलो केंद्रीय कायदो मंत्री ॲडव्होकेट रमाकांत खलपाक उत्तर गोंयचो लोकसभा उमेदवार म्हूण घोशीत केला. जाल्यार दक्षिणेत विरिएटो फर्नांडीस ह्या एक्टिव्हिस्टाक दक्षिणेची तिकेट दिल्या. तांचेर विरोधी पक्ष टिका करपाक फाटी नात. गोंयचो आवाज पक्षा कडेन विरिएटोन गद्दारी केला. फकत काँग्रेसीची तिकेट घेवपा खातीर गोंयचो आवाज पक्ष फॉर्म केल्लो मनोजाचें म्हणणें. RGP पक्ष आपल्या तत्वांचेर केन्नाच तडजोड करची ना म्हणपाक तो विसरलो ना. हे जे इलेक्शन आसा लोकसभेचे इलेक्शन हे फक्त नॅशनल पार्टीचे इलेक्शन म्हणून जेतून फक्त नॅशनल पार्ट्यांनीच कॉन्टेस्ट करपाचे अशें तेंचें हें आसलें मत आसलें इनडायरेक्ट मत तशें आसलें म्हणपाक लागलें की हांगा रिजनल पार्टी काय रोल प्ले करिना म्हणून. आनी हो स्टेटमेंट आसलो कॅप्टन विरिएटो फर्नांडीस तेचो. हांव इतलेंच तेका सांगपाक सोदतां की तो हालींच काँग्रेसीक जॉयन जाला 2022 इलेक्शनाच्या पयलीं. म्हाका दिसता तेका लोकसभेचे जे MPs आसा तेंचे कॉम्पोजिशन कितें आहा तेंचो इंडिया गट जो आसा ते इंडिया गटाचे कॉम्पोजिशन कितें आहा तेका खबर ना. म्हणल्यार प्रॉब्लम असो जालो तेचो की तिकेटीक मेळपाक लागून लॉबिंग करपाकूच तेचो चड टायम गेलो. तेका पार्लिमेंटाचो अभ्यास करपाक ज्या सिटांचो अभ्यास करपाक तेका तो टायम मेळोंक ना. बीजेपीचो सर्वे जाल्या उपरांत हांगा कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाला. म्हणजे कोण वीक कॅन्डिडेट आसा, कोण वोट स्प्लिटर म्हणून वावरतलो, कोण वोट स्प्लिटर जातलो आनी जर चुकून जिखलो जाल्यार तो आमच्या कडेन येतलो काय ना हे सगळी कॅल्क्युलेशन जाला. आनी रमाकांत खलपाक बीजेपीन तिकेट दिल्लेली आसा. आनी हे सगळे गिरीश चोडणकरान हेच्या पयलीं प्रेस बायटान सांगलेलें आहा की बीजेपीचो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट बीजेपीचे लिडर थारयता आनी तेका लागून काँग्रेसचे भितरले कोण आसात ते थंयसर फितूर आहा म्हणून हें क्लियर आसा. आनी एवरी इलेक्शन सेम. एवरी इलेक्शन ही फितुरी जाता. एवरी इलेक्शन ही सेटिंगां जाता. एवरी इलेक्शन काँग्रेसीक जे वोट मारता गोंयकार तेंचे वोट काडून बीजेपीक विकतात. 2019 जेन्ना इलेक्शन येयलें तेन्ना काँग्रेसीक सपनां पडपाक लागले की काँग्रेसची तिकेट आपणाक मेळपाक जाय म्हणून. तेन्ना हेराल्डा वांगडा सेटिंग करून हेराल्डाचेर आपले आर्टिकलां बरोवपाक लायली तेणी. आर्टिकलां येवपाक लागली की कॅप्टन विरिएटो फर्नांडीस हो बरो फायटर हें तें सगळें. काँग्रेस कॅप्टनाचे आनी आमचे पेटले तेन्ना आमी अर्दी मिटींग जाली तेन्ना आमी थंयच्यान भायर सरले. कित्याक आमी तत्वांचेर आमच्या आयडियोलॉजीचेर आमच्या प्रिन्सिपलाचेर केन्नाच आमी कॉम्प्रोमायज करूंक ना. ह्याय फुडें करचे ना. म्हणजे ही फूल गेम आसली. काँग्रेसीची तिकेट घेवपाक लागून हे गोंयचो आवाज तेंच्यांनी फॉर्म केल्लो. गोंयचो आवाज गोंयचो आवाज इज एन आयडिया फॉर सेव्हिंग गोवा. सो देर इज नो क्वेश्चन ऑफ गोंयचो आवाज मर्जिंग. सालसेटाच्या भायर कॅप्टन विरिएटो फर्नांडीस म्हणून जर तुमी बाजारात वचून विचारले जाल्यार एकूच प्रश्न येतलो कोण स्वताची पार्टी घडोवन ती पार्टी रस्त्यार उडोवप. म्हणजे आपल्या भुरगे एक 9 महिने पोटान 9 महिने तुम्ही पोटान दवरलेले. फेब्रुवारीन की मार्चान तुम्ही सांगलेले मागीर डिसेंबरान की तुमची पार्टी जाल्ली. म्हणजे ऑलमोस्ट 9 महिने एक भुरगे पोटान दवरून ते भुरगे जेन्ना जल्माक येयले पळय तेन्ना ते रस्त्यार आसले. तेन्ना तेचो बापूय तूं, त्या पार्टीचो बापूय तूं. तो बापायन त्या भुरग्याक रस्त्यार तुम्ही उडोवन तूं दुसऱ्या वांगडा गेलो. ही तुजी लायक. जो आपल्या पार्टीचो जावना तो लोकांचो कितें जातलो, तो गोंयकारांचो कितें जातलो. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि भक्तीपय बाळगी. तालिगांव मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करपी पणजेचो आमदार आनी मंत्री आतानासियो बाबूश मोन्सेराता वांगडा ताची घरकान्नी तालिगांव पंचायत वेंचणुके खातीर आपले पॅनल मांडलां. 5 कार्यावळ राज्य केल्ल्या मंत्रिमंडळान आपल्या पॅनलाक विरोधक आसचो अशें सांगून ताका लोकशायेचो सार म्हळा. Yes. Like the usual.
Like the usual, we have continued this trend. This is the fifth term basically. In the same trend basically is continuing. No. Why is the question unopposed? We want to fight. No, we want opposition basically. See what happens when there is opposition. No, at least we know. Suppose some mistakes we are doing, at least we can pick up from those mistakes. And I believe the biggest room in your house is a room for improvement. So I'm improving. I am not telling you I am perfect. We are improving. So 6 of them म्हणजे 16 जणांक रिझॉल्व केला But that, as per the election this process, that is a thing what is to happen. Reserve ते आहे काय रिझर्व करू ना आहे रिझर्व केलं. How confident of you will be comfortably winning this time also? Sorry? This time you will be comfortably winning the panchayat? I don't think I have any problem whatsoever. Because the people are with me. That is most important. It is not I am saying that I am winning. People are getting our people elected, so that is important. How people got us elected, so same way will people will get them elected. It is ultimately what is when it is a people's choice. What are the issues of panchayat that should be done? See, there is never an end to the issues. There are so many issues. Our main important issue is the market issue, which is still pending. But we hopefully we will complete it within a year's time now. That's one thing which is pending. So how you will take people as a confidence point? See, it is in the see how I will. Yeah, sorry, I didn't get you. What you said? How you will take the people to increase your confidence? I have confidence in the people. That people have got confidence in me. So that's the way. So that's how they show you when voting takes place. Madam, what do you have to say regarding your Taluka Panchayat elections? So like Babu said, I don't think we should have a problem. Apart from people having faith in us and we delivering work, we also have a very good team of punch members. A few have been repeated this year, but I'm sure the new ones also will be on par with the ones who have already been there. So I think my punch members who are there are on call 24/7. So they don't say no to anyone at any time. So their people are free to call them at any time for delivery of services or whatever they need. So I have faith in the people and in all my punch members. They have done an excellent job, and I think they will continue to do so. Still now the opposition, no opponents are there still for you. So No, I'm not aware of that. I'm not aware of what is happening with the opposition. We are just concentrating on our work. See, we want opposition basically to come forward. Talking behind the back is useless. You must come forward and basically contest elections. Then only, see, it is the power of people. I have been hearing some news reports sometime back. Someone gives some statements that there is some fear in Talegaon and all those things. Something is being going on. Now, first and foremost, I don't. There's no booth rigging here. That I take the booth and run away at home, and then I now get our people basically elected. See, it is ultimately the people who get you elected. See, voting is one thing. Now, say this lady is there. She comes and tells me, I'm going to vote for you. It is God knows, and she knows whom she'll vote at last. So if you go to see, there will be if there are 20,000 people, 20,000 people will say that we support you. But when election come, maybe 12,000 votes you get. Those people may be voting somewhere else. So it is nothing like that. See, it is a democracy. So I believe an election is the process, basically how this democracy stays alive. So you still welcome the opposition? No. I am just saying we need. If someone has really got some issues, they definitely should come to the to contest elections and come to the people. No, now let people basically judge. No, people should judge whether we are doing work or we are not doing work. We are good to people or we are bad to people. That people will judge. And election is the best. What are the processes is there? Election is the best process, where basically you can say that the majority wins ultimately. So this will 6th time you are going to sweep the pen. See, I am everything is the people. The people should vote. If people vote, then everything should be okay. And I have got confidence in the people of Talegaon. आता पासून तुम्ही चार्ज केला की तुम्ही वॉर्ड बी चेंज करता त्याका लागून डिफिकल्ट वयता म्हणटा तो वॉर्ड चेंज करता हांव कोण इलेक्शन कमिशन आनी वॉर्ड चेंज करपाक कितें डिफरन्स कितें जाता वॉट एवर डिफरन्स वॉर्ड चेंज केलेले आसतले तेणी ह्या 5-10 वर्सांनी. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, सुभाशीष गोवेकार आणि सानिका नागवेकर. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव.
विसावो उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 17 जुलयाक आषाढी एकादशी ह्या निमतान गोंयचे तशेंच हेर राज्यांतले लोक पंढरपूर वतात. ह्या निमतान मुरगांव वारकरी संस्थेन भक्तां खातीर मुरगांव ते पंढरपूर मेरेन पयले फावट पायी वारी घडोवन हाडल्या. भक्तांनी ह्या पयल्या पंढरपूर पायी वारयेक मोठे संख्येन येवचें असो संस्थेच्या लोकांनी उलो मारला. ही वारी 2 जुलय ते 17 जुलय मेरेन आसतली. पळयात पुराय बातमी. सगुण सुंदर आहे राम, निर्गुण सुंदर आहे राम, लावण्याचा गाभारा, कैवल्याची मूर्ती राम. वारी जेन्ना आमी वयताले तेन्ना की मुरगांवसून आमच्या कडसून एकूय वारी वचना, पण खुबशे वारकरी हांगासून सहभाग घेता प्रत्येक जी वारी जी वयता. सो हो एक प्रयत्न आमी करपाक सोदता की प्रत्यक्ष मुरगांव जे तालुका आसा त्या लोकांक ह्या वारीचो आस्वाद घेवचो आनी प्रत्येकान भरभरून ह्या वारीक साथ दिवची हीच सगळ्यां कडेन मागणी. खूप जणांक इच्छा जाली की आम्ही मुरगांवसून वारी काडया म्हणून. आम्ही लास्ट 2 वर्सां माऊली भाऊ गाड यांच्या मुळगांवच्यान आम्ही वयताले. सो यंदा आम्ही ठरयलें की आम्ही रामकृष्ण होन्नावरच्या अध्यक्षतेखाली आम्ही मुरगांवच्यान पंढरपुरा वारीक वचपाचें. आयज म्हाका आनंद जाता की हे जे पंढरपूरची वारी जी आसा आषाढी एकादशीची ही जी लास्ट टाइम आम्ही गेले तेन्ना म्हाका काय खबर नासलें की एकदा तरी ह्या पंढरीची वारी करपाची ही ती मनातली इच्छा असली. परंतु त्या वारीक गेल्या बरोबर अनुभव इतलो बरो येयलो की म्हणजे प्रत्येक गावान वयता प्रत्येक कडे वयता जाल्यार तेजो वेगळोच अनुभव येता. हे जे आसा हे सगळ्यांक फीडबॅक मेळ्ळ्या उपरांत जे सगळ्यांनी जर ठरयलें की चल आम्ही हायसून मुरगांवसून आमची वारी सुरू करपाची, कारण बरेचशे लोक ह्या वारीक येवपाची शक्यता आसा आणि येता. आमच्या 750 वर्षापूर्वी ज्ञानेश्वर ज्ञानदेव रचना पाया भागवत गुढी घेऊन खंड्यावती गुढी घेऊन वारीची सुरुवात केली. आमच्या हिंदू धर्मात सगळ्यात पहिला वारकरी समुदाय आहे. तसंच पायी वारी जाताना देवाचे नाव ऐकावे, तोंडाने देवाचे नाव म्हणावे वा डोळ्याने देवाचे रूप बघावे. आयज जो फुडाकार आमच्या हे देवस्थान घेतलेलो आसा आनी आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा गेली कितली वर्सां जाली आख्ख्या गोंय भरसून कितलीशी वारी जी आयज पंढरपूर वयता. आनी म्हाका दिसता ती मूळ स्टार्ट करपाक आमचे भाऊ शिवा गावस आनी तेंच्या वांगडी जेंच्यांनी मुळगांव हांगासून सुरवात केलेली 14 वर्सां पयलीं. आनी तेन्ना ते फर्स्ट गेले तेन्ना फक्त तेंच्या वांगडा 52 लोक आसलेले. तेज्या उपरांत आयज 14 वर्सां जाली. 14 वर्सां उपरांत गेल्या वर्सा टोटल 28 ग्रुप वारी सगळे गोंयसून पंढरपूर गेल्लेली आसलेली. हेज्या भितर एक खूब खुशीची गजाल म्हणल्यार अशी आसा की ह्या वर्सा आनी एक 2-3 वारी एड जावपाक लागलेली आसा. तेज्या भितर आमकां एक मुरगांवच्या लोकांक एक संदी मेळिल्ली आसा. खरंच तांकां हांव खूब मनान काळजांसून तेंचो आभारी आसा की एक मुरगांवच्या लोकांक सगळ्यांक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्लेली आसा. आनी म्हाका दिसता आमच्या मुरगांवसून अशेच खुबशे लोक एकठांय वयतले. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. चंदीगडातल्या महाराजा यादवेंद्र सिंग आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमात पंजाब किंग्स आणि सनरायझर्स हैदराबाद हांचे मदल्या मॅचीच्या निमाण्या ओव्हरीत जाल्ल्या रोमांचक देखाव्याक लागून प्रेक्षकांची नदर तिगून उरिल्ली. निमण्या ओव्हरीत सनरायझर्साक 29 धांवड्यो राखपाक कठीण जाले. कर्णधार पॅट कमिन्स हाणें जयदेव उन्नाडकटाक बॉल दिलो. दबाव आसून लेगीत डाव्या हाताचो वेगवान गोलंदाज 2016 वर्साच्या चॅम्पियनाक फकत 2 धांवड्याच्या संकुचित अंतरान जैतिवंत जावपाक पावलो. पूण रंगतदार बदलावा विने जैत मेळ्ळें ना.
उन्ना डकटाक खर विरोधकात तोंड दिवचे पडले. निमाण्या ओव्हरीत ताणे 26 धांवड्यो सोडल्यो, पूण ताची गोलंदाजी न्हय तर ताच्या फिल्डिंग चुकांनी लक्ष ओढून घेतले. पंजाब किंग्साचो फलंदाज आशुतोष शर्मा हाणें चुकांचो फायदो घेवन जायते फावट बॉल बाउंड्रीचेर धाडलो. निमण्या बॉलांचेर शशांक सिंगान पराक्रमी यत्न केलो तरी पंजाब फकत 2 धांवड्यांनी फाटी पडलो आनी रोमांचक जैत सोडले. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार आनी भक्ती पैबाळगी. हवामान सुकें आसतलें. सकाळी कांय सुवातेर धुकें पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 5 दिसां खातीर चडांत चड तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना, पूण तापमान सामान्या परस चड आशिल्ल्यान लोकांनी भलायकी सांबाळची. हवामान विभागाचो सल्लो. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.